भगवान कुर्साचे कृपे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी कबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर पिंकर बेस्त झाली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित जेसुव्या शास्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवंती मरिये Bagenti mredawaji me papya katerente kara tane amchamanna chavele ame. आबळे सोमेची साखर तुझ्या सुद्धा Dasuda premjeti. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित जेसुव्या शास्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. भगवंती Bagenti mredawaji me papya katerente kara tane amchamanna chavele. आणि देवासो पूत मुनी सलो आणि आमच्या मध्ये नमान मरिये कृपेन भरले सुमित जेसुव्या शास्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. Bagenti mredawaji me papya katerente kara tane amchamanna chavele ame. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासोत विनंती कर. माद्या येसुम्या भडव्यान बरी कबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्या पोटपण घेतलेले आम्ही जना झाल्या त्याच्या कष्ट आणि कसोत जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पाऊशे तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने वतून आम्ही मागता त्यास ख्रिस्ता आमच्या सम्यामरी फात आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या राखण्या सगळ्यांच्या हृदयन मका दाबेल मध्ये मोतू जोडाई मका राज संभाळ आणि सलाई आमेन. श्रेष्ठ भडव्या भाग्यवान मिंगेली आमच्या जुजात आमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचे आणि पासांचे आडी आमका आधार दे तुम्ही देवगंगा परमान दिवना मेला आणि तू या सगळ्यांच्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडू संसारा विसरल्या सैताना आणि त्याच्या हेरा खोट्या देवाचे पदवेन यमकडान तटून घाल. प्रश्न विषय दितांका येसम्या आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज येव तुझी खुशी जशी सरकार सत्ता तशीच या संसारात जाव. आणि नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुव्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुव्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुव्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सगळ्या आम्ही दिंबेर पडूया. सक्रमेंतान आमच्या मुखार येऊनच्या आमचे मध्ये येऊनच्या आमच्या सुम्याक आम्ही स्वागत करूया. आमची तकली आम्ही बघूया त्या सुम्याक आम्ही नमस्कार करूया तका आम्ही मान बघूया. हालेलुया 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 हालेलुया
घट्ट तळास हालेलुया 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 O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. सक्रमेंतांत असल्या जेजूचेर आमची नदर कसोवया. या सकाळच्या वेळार या महिन्याच्या जूनच्या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा त्या समयाक आमचे जिवी समर्पण दिव्या. या वर्षाचे सवो महिनो सवो पहिलो शुक्रार त्या समयाच्या हजरपणात आम्ही आयल्या. त्या समयाक आम्ही अर्घां दिवंक फावो. आमच्या जिवितांत या 6 महिन्यांनी देवान कितली अजापा केल्यान, कितले पटी आमकां राखला, कितले पटी आमकां सोलोन वेला. त्या देवाक आमी आराधन करया, त्या देवाक आमी स्तुती करया. तो आमचे संगी रावचे पसोत आपलो मोग आमकां दिवचे पसोत ताणे उंड्याचे रूप घेतले. एक खलते रूप उंड्याचे आणि त्या उंड्या रूपार तो आमच्या काळजांत येता. या सक्रमेंतान आमची येता, आमकां आत्मिकान जगता, आमच्या आत्म्या घटाय दिता. त्या समयाक आमचे दोनी हात आयच्या दिसा उबारया, दोनी हात आमी उबारया आणि त्या सक्रमेंत असल्या जेजू आमी आराधन करून गावया. Come and worship royal priesthood. Come and praise Him. Holy nations, worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Come and worship royal priesthood. Come and praise Him. Holy nations, worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Jeremiah 50 verses 34. जेरेमिया प्रवचन पुस्तक 50 अध्याय 30 आणि 4 ओळ. तांचो सोडवणदार बळवंत दाळबरांचो सर्वेस्पोर म्हण ताचें नाव.
तो तांचो पक्ष घेतलो, हे वरवीं तो प्रत्येक शांती दितलो. आमचो सडवणदार जो या बहु पवित्र साक्रामेंटांत आमच्या मध्ये हजर आसा, आमचो सडवणदार जो आमकां या साक्रामेंटांतल्या उड्यांत पळयता, तो सडवणदार देवाचे उतर म्हणटा. तो बळवोन आणि दाळबराचे सर्वेस्पोर, दाळबराचो सर्वेस्पोर म्हणटाचे नाव, तो आमचो आज पक्ष घेता. तो आज आमचे पक्ष घेता. तो आमकां आज दुश्मनाच्या हातांतले वाटयता. तो आमकां शांती दिता. तो आमकां समाधान दिता. तो आमकां जैत दिता. त्या सोम्याच्या हातांत आमच्या जिवितांतले सगळे स्ट्रगल समर्पण दिवया. दोळे आमचे दंप्या, दोनी हात आमचे वयर उबारया, घट्ट तळ्यान घेवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. घट्ट तळा हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू, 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 घट्ट तळा जेजू, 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 जेजू,
Jesus, Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 ಗಟ್ಟಿದಳ Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 liara, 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 liara,
Shira la bara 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 dibara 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 ria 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 liara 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 hallelujah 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 Jesus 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Ria, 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 ria. Ria, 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 ria. Ria, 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 ria. Ria, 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 ria. Ria, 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 ria. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Yeah, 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 yeah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Sacramental Jesus, superaia. Jesus, Jesus, Jesus. Sacramental Jesus, superaia. Jesus, Jesus, Jesus. Sacramental Jesus, superaia. Sacramental Jesus, superaia. Sacramental त्या हुंड्यात जाऊन तुझेर परजळ फांगता असा सक्रमेंतातल्या जेजू जाऊन ताची कृपा तुझेर वाढून येते असं या घडये डेस्टिनेशन पळय नाका जेजूक पळय जेजूक पळय जेजूकच पळय जेजू तुका आज आपोवन आसा जेजू तुका आज आपोवन आसा तो तुझ्या काळजा भितर रिगोन तुझ्या काळजा भितर कितें आसा सगळें पळोवंक शकता ह्या सक्रमेंतांत आसलो जेजू जेरुसलेम दर्गा जेजू कुस्स पळय
Riba, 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 riba. Yarısına derken. Cezugus. Sokas dola तुमच्या तप्या. Sokas आमच्या दोळा आम्ही तप्या. सोम्याचे हजारपण ह्या घडये तुझ्या मुखार असा. Right in front of you. तुझ्या मुखार जेजू ताजो उजवा हात तुझेर विस्तारायते आसा. जेजू ताजो उजवा हात तुझेर विस्तारायते आसा. बघ जेजू सोकास जेजूचे नाव उलमर दोळे बदूस असली. सोकास जेजू कुलमरा. जेजू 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 सुमेचे स्पर्श तुझे लगी येते ऐसा. Matthew 12:22. The word देऊन लागलेल्या एका कोरड्या मन्याक जेजू सरशी हाडलो. जेजून ताका बरो केलो. देवसार लागल्या कोरड्या मन्याक जेजू सरशी हाडलो आणि जेजून ताका बरो केलो. जेजून ताका बरो केलो. जेजून ताका बरो केलो. जेजून ताका बरो केलो. आज त्या सौम्यान तुमका ताचे मुखारा पयला. तुमका बरे करूं, आमका बरे करूं तो आज आमचो पक्ष घेता. आमचो पक्ष घेवचो जेजू. तुझ्या दोळ्यांतल्यान दुखा देवून आसात. तुझ्या मोगाचे पिणी जेजू तुका पळोवन आसा. जेजू तुका पळोवन आसा. तुझ्या काळजाचे घाई तो स्पर्श करता. तुझे काळजाचे घाई तो गुण करता. जेजू तुझ्या जिवितांत भरभरशाचे किरण फंकयते आसा. टेंटाच्या लेफ्ट सायडीत दोंपरा कांटी म्हणजेर कोणाक पडापड आणि दूख आसा. एक शीर वण धरले परी आसा. जेजू तुका कडेन स्पर्श करनासा. जेजून ताका बरो केलो. जेजून ताका बरो केलो. आज हांवें आनी तुवें सांगूंक जाय जेजून म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो. देवाचें उतर हे. देवाचें उतर जीव असलें उतर आनी उसार या. जेजून म्हाका बरो केलो. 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 तुझ्या पाठीचे दुःख जेजूक समर्पण दे. एक साइड तुका धरून दवरले परी आसा. जेजून तुका बरो केला. सांग जेजून म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो. सांग क्लेम कर. जेजून म्हाका बरो केलो. तुझ्या पायांच्या गांठीचे दुःख जेजूक समर्पण दे. जेजू तुका स्पर्श करता. सांग जेजून म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो. जेजू म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो. जेजून म्हाका बरो केलो.
जेजून म्हाका बरो केलो, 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 जेजून म्हाका बरो केलो. विश्वास विश्वास भावाडतान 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 कोण भावाडतान जेजू परतून सांगतेस लेफ्ट साइडीन पेंटाच्या लेफ्ट साइडीन फाटल्या साइडीन दोंपरा गांठी भितर पेंटा दोंपरा गांठी म्हणशे फडाफड आसा आणि एक शिर वडल्या परी आसा तुका पडता. जेजू तुका स्पर्श करता आसा. क्लेम कर, क्लेम कर, क्लेम कर. जेजूचे स्पर्श तुका याकडे मेळटे आसा, मेळटे आसा. जावंक पुरो तुका एका सायडीक न्हिदोंक जायनातले, त्या सायडीक न्हिदोंक जायनातले. कठीण दूख असले जेजू तुका स्पर्श करन आसा. सांग जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो. राईट सायडीन गोमट्याच्या राईट सायडीन कानाकडे फाटल्यान एक शिर वडटा आणि तुका थंयसर फडाफड जा. जेजू तुका स्पर्श करन आसा, जेजू तुका स्पर्श करन आसा, जेजू तुका आपण आसा. तुझ्या कातीचे इच्छिंग समस्ये जेजू तुका स्पर्श करन आसा. जेजूचे अमल रगत वळोवन येते आसा. क्लेम कर, जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो. तुझे गायनीक इश्यू जेजूक समर्पण दी आणि सांग जेजून म्हाका बरो केलो. तुझ्या युट्रसाचेर तुझ्या गर्भाचेर हात दवर आणि सांग जेजून म्हाका बरो केलो. डॉक्टरान तुका सांगला सिस्ट आसा म्हणून. आज जेजूच्या नावान तू क्लेम कर, जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो, जेजून म्हाका बरो केलो. देवाचे उतर साम 107:20 आपले उतर धाडून ताणे तांकां बरो केलो. आपले उतर धाडून ताणे तांकां बरो केले. त्या देखून सांग जेजून म्हाका बरो केलो, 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 जेजून म्हाका बरो केलो. शियरला बरा दिबरा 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 दिबरा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. लूक 6:19 जेजू ताम दैविक सकत भाईसन सोमेस तांगोण करतले. जेजू तावन दैविक सकत भाईसन सोमेस तांगोण करतले. क्लेम कर, क्लेम कर. या घडये या सक्रमेंतान जेजू तावन सक्रमेंत असलं जेजू तावन दैविक सकत वळोन येते आसा आणि समेस्तांक बरी करता. जेजू तावन दैविक सकत भाईसन सोमेस्तांक गुण करतले. सोमेस्तांक एकल्याक दोळांक नाही, सोमेस्तांक गुण करतले. जेजू तावन दैविक सकत युरिनरी ब्लॅडराचे समस्ये जेजूक समर्पण दे. जेजू तावन दैविक सकत भायर सरतले आणि सगळ्यांक सोमेस्तांक गुण करतले. सोमेस्तांक तुझे दोळ्यांचे समस्ये जावं पळय एक दोळ्यांत मस्तू वीक जाला दिसना तुका, जावंक पुरो दोळे धोबे जाल्यात. जेजून म्हाका बरो केलो. ताचे तावन दैविक सकत भायर सर कोण करता. शिरला बरादी बरादी बरादी. जेजू जेजू जेजू. कोणाक लेफ्ट सायडीच्या पहिले तावन एक मेसेज आसली. कोणाक पेंटाच्या लेफ्ट सायडीन दोंपरा गांठी म्हणशे फाटल्या सायडीन पडापड दूख आसली. आता तुका उणी जाल्या ते पळय चेक करून पळय.
तुका तो होऊन जाल्यार ती दुःख जेसून तुका स्पर्श केला, जेसून तुका स्पर्श केला. थँक यू जेसू. शीराला बरा दे जेसू, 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 जेसू. तुका सुपळोंडव्या. जेसू तुका सुपळोंडव्या. कोणाक ह्या घडये टेस्टमनी दिवंक आसा जाल्यार तुमचो माईक अनम्यूट करा आनी ह्या घडये टेस्टमनी दिया. ह्या मागण्या जमते मुखांतर कितलेशे जाणांक तुमकां सुम्यार स्पर्श केला, असो स्पर्श केला. कितलेशे जाणांक ह्या मागण्याच्या वेळार तुमकां एक अनुभव जाला. कोणाक आज तुवें मुखार कितें करीजे म्हणलें डायरेक्शन मेळ्ळां, मुखार कशें वच जाय म्हणलें डायरेक्शन तुका सुमी दिता आसा. आज कितले जाणां बरेपण जालां. माईक अनम्यूट करा आनी तुमची टेस्टमनी आज उसारा. टेस्टमनी दिवंक फाटीं सरनाका. जावं पुरो कोणाक युट्यूबाचेर आसल्यार तुमकां हिलिंग जाला, तुमकां टेस्टमनी दिवंक जाय. ह्या घडये युट्यूबाचेर तुमच्या चार्टान तुमी घाला. नंतर तुमी आमकां मागीर धाडयेत 9900332411 ह्या नंबराचेर धाडून दिया. जेसू, जेसू. जेसू. तुझं लागी उलयते रावा आनी कोणाक टेस्टमनी दिवंक आसा माईक अनम्यूट करून टेस्टमनी दिया. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया आनी हे गरजो सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. कारण कितले जाणां विंगड विंगड गरजां पासून मागून आसा. एक बहीण डायबेटीक न्यूरोपॅथी समस्येत आनी कानाच्या समस्येत कस्टम आसा. सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया.
सुभार फॅमिली ह्या मागून असतात त्यांच्या का जरी जिवितान समस्या या सुनाच्या तान भेटून दिव्या. आज एका बहिणीचे इंटरव्ह्यू असा, ते इंटरव्ह्यू पास जाल्यार तिका आनी एक इंटरव्ह्यू असा, परगावा ट्राय करनासा. सुम्याच्या तान भेटून दिव्या. कितले जाणा काजराक सरीक सोदून आसात. सुम्याच्या तान भेटून दिव्या. निशू चॉईस सुम्याच्या तान भेटून दिव्या. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. आज शॉन म्हणलं बरोबर तसं बर्थडे सेलिब्रेट करते असं सुम्याच्या तान भेटवून दिव्या. ताका इतले जण बर्थडे सेलिब्रेट करते असत तांकां सुम्याच्या तान भेटवून दिव्या. हॉलबीन म्हणल्यार भुरग्याक सुम्याच्या तान भेटवून दिया. बरी सेरीक ताका मेळच्या पासून. Jesus, Jesus, Jesus. हर एकल्याच्या गरजो सुम्याच्या तान समर्पण दिव्या. दोन्ही हात आमचे वयर बारया, घट्ट जाल्यार स्तुती करया. सुम्याचे कृपा सुम्याची गुण कशी सकत हर एकल्याक ह्या घडये स्पर्श करून दिवन घट्ट जाल्यार स्तुती करया. हालेलुया, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Samya Jesu. Hallelujah, hallelujah, klang तुझ्या आता भेटत असो Samya. Hallelujah, कितले जण या घडी मागून असतात. विंगड गरजापासून विंगड सगळ्यात मागून असतात. कितल्याना इंडियात कितल्याना कॅनडात असतात, कितल्याना कुवेत असतात, कितल्याना दुबईत असतात, कितल्याना सौदीत असतात. देवा कितल्याना ऑस्ट्रेलियात न्यूझीलंडात मागून असतात. देवा या हर एकल्या आमच्या समर्थ Samya. बाहेर कितल्याना जॉईन झाल्या, कतार कितल्याना जॉईन झाल्या, कितल्याना इस्रायल जॉईन झाल्या. Samya Jesu या हर एकल्याच्या याकडे तुझ्या काकूल दाखे तुझे गुण कधी सगळं त्यांच्या देवे. या कितले जण फायनान्शियल प्रॉब्लेम आज कष्ट नसतात. या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रवार दिवसात मागून असतात. फायनान्शियल प्रॉब्लेम, कामाचे प्रॉब्लेम, विजाचे प्रॉब्लेम या घडी या तुझ्या सक्रमेंट मुखार समर्पित Samya. हर एकल्याचे डॉक्युमेंट स्पर्श कर. त्यांचे हर एकल्याचे अप्रूव्हल जाऊ दे. त्यांचे CV अप्रूव्ह जाऊ दे. त्यांचे डॉक्युमेंट्स अप्रूव्ह जाऊ दे. त्यांचे पासपोर्ट अप्रूव्ह जाऊ दे. बरे काम ताका फावो जाऊ दे. या महिन्यात तुका महिमा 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 त्यांच्या मुखांत त्यांच्या जिवितात जाऊच्या अजपा मुखांत तुका जाऊ दे महिमा. सर्गींचे बाप्पा जेजूच्या नावान मागता याला हर एकल्याक याकडे स्पर्श कर. आज त्यांच्या जीवितात असल्या हर एक पुणे पळस काय पैस कर. आज त्यांना विशेष या महिन्यात त्यांनी घेतल्या हर एक डिसिशन तुझ्या समर्पिता. त्या डिसिशनाचे तुझा आशीर्वाद घाल. कितल्याना परिणाम विषय असतात देवा त्यांचे तुझा आशीर्वाद घाल. हालेलुया, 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 हालेलुया. त्यांना कितले जण भुरगी असतात Samya याकडे तुझ्या हातान समर्पित. तुझे सांगलाय लहान भुरग्या मुझे आज या लहान भुरग्यांक तुझ्या लागी हाडटा. याला कितले जण लहान भुरगे असतात. आज या भाऊ बहिणीचे कितल्या भाऊ बहिणीची भुरग्या त्यांचे पैस असतात. देवा हर एकल्या आमच्या समर्पित. आज तुझ्या पवित्र स्पर्श त्यांना मिळू दे. हर एकच
तांकां सुटकामध्ये शिकपाचेर तांकां जाणवायन शिकपाचेर तांकां आज जाणवायन तांकां शिकोवंक आनी ते करपा लागोदी आज तांच्या फुडार आशीर्वाद जावं दी. आज कितले जाणां बरें काम सोदून आसात, काम तांकां फावो जावं दी. हर एक एडिक्शन तांकां भायर सुटका लाभूं दी. हालेलुया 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 हालेलुया. कितले ना भुरग्यांच्या देण्यापासून मागून आसात. सोम्यान जेजू आज तांचो गर्भ आशीर्वादीत कर, आज तांचो गर्भ फळां बरीत कर, आज तांच्या कातरांचे फळ जावन आज तांकां भुरग्यांचे देणे फावो कर. सोम्या जेजूच्या नांवान मागता, आज जेजू तुझ्या नांवान मागता, तुझे महिमेपासून मागता. ती कुटुंबां बांधून हाड. कितल्या काजरी जोड्यामध्ये समाधान ना, कितल्या काजरी जोड्यामध्ये समस्या चालू असतात, कितले काजरी जोडी या घडी कन्फ्युजन असतात, आर्ग्युमेंट करत असतात. सोम्या तुझ्या समपिता सोम्या तांच्यामध्ये तू ये. सोम्या तांच्यामध्ये असले हर एक सैतानान तांच्या जिवितान घाले, तांच्यामध्ये घाले हर एक कन्फ्युजन सगळे आर्ग्युमेंट तुझ्या आम्हाला रक्तान बांधून तुझ्या कुस्सामुळे सोम्या जेजू आज शांती सो आत्म तांचे देव सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Shirala barabara dibara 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 dibara. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमची तकली आम्ही बघूया सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार. आमची तकली त्या सुम्या मुखार बघून असे आशीर्वाद आम्ही मागून गेले. Jeremiah 50:34. आमचो सडवणदार बळवंत धाडबारांचो सर्वेस्पर म्हूण ताचें नांव. तो आमचो पक्ष घेता, तो आमचो पक्ष घेता. या जुनाच्या महिन्यात तो आमचो पक्ष घेता. तो आमच्या पक्षेक उबो आसा, तो आमच्या बगलेक उबो आसा. या महिन्यात तुम्ही घेवच्या हर एका कामाचेर जैत दिवच्या खातीर तो तुझ्या पक्षेक उबो आसा. या महिन्यात तुका हर एका आकांतांतले भायर काडूंक, हर एका आकांतांत थावन राखोंक तो तुझ्या पक्षेक उबो आसा, उबो आसा, उबो आसा. या महिन्यात तुझे जिवितांत तुवें उदरगतीक पावच्याक, उदरगतीक पावच्याक आशीर्वादां बेसावां तुका दिवच्याक तो तुझ्या पक्षाक आसा. गेलत्या महिन्यात तुवें चिंतले जावंक पुरो, ते अरेंजमेंट्स कंप्लीट जावंक पुरो. या महिन्यात हर एक संगती व्यवस्थित करूंक तो तुझ्या पक्षाक आसा, तो तुझ्या पक्षाक आसा, तो तुझ्या पक्षाक आसा. आज ताका अर्घा दिवया. सोम्या आज तू म्हज्या पक्षाक रावलाय. यो जुनाचो सगळो म्हयनो तुवें म्हाका दिल्लो आशीर्वादाचो म्हयनो. जशे या महिन्यात आमची भुंय तुवें पिसयल्याय, पावसा निमते आमचे आत्मीक भुंय तुझ्या आशीर्वादाने पिसोवन दी. आज आमची आत्मीक भुंय फळां दिवंक सको दी. तुका महिमा दितली फळां. आज
सगळं महिना समर्पण दिताना आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्या बाळांचेर, आमच्या वावराचेर, जे कितें आमचे काळजाची आशा आसा सगळ्या आशांचेर तुझे आशीर्वाद देवे. हो सॅक्रमेंट मोस्ट होली, ओ सॅक्रमेंट O sacrament divine, divine, all all praise, praise and all thanksgiving all be thanksgiving, every be moment every thine. moment O thine. O sacrament sacrament most holy, most holy, O sacrament O divine, sacrament divine, all praise and all most thanksgiving be thanksgiving, every moment be thine. every moment O thine. O sacrament sacrament most most holy, holy, O Sacrament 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 divine. All praise and all praise thanks and all be thanksgiving, every every moment moment thine. thine. Praise the Lord. मगाच्यानो आज या सक्रमेंटसले जिजून आमचे हर एकल्यांचेर आशीर्वादा घालान बेसावा वतल्यान त्या देवाक आमी अर्घा दिता आसतना विशेष तरान कोणाची तुमची टेस्टमनी बाकी आसा आज सुमार जाणां सुम्याना पडला सुमार जाणां सुम्याच्या हजरपणांत येयल्ली कोणीच खाली हातांनी पाठी वचना. आज कितले जाणां आज मगण्यांत रावा सोम्याचे स्पर्श तुमकां आज कळून येता. तुमची टेस्टमनी तुमची पेटिशनां तुमी धाडल्या 9900332411 हर एका दिसा आमच्या झुंबतीचे इंटरसेशन झूमाचेर 10 तावन 11 वरां इंडियाचो टायम, कुवेटचो टायम 7:30 तावन 8:30, दुबयचो टायम 8:30 तावन 9:30 1 घंटो. मोगाचेनो तुमच्या तुमच्या वेळा प्रमाणे अर्दो घंटो जाता कालदो घंटो जाता बसा मी सांगता म्हणून माग्या तुमच्या हर एकल्याच्या गरजा पासून आणि सगळ्या संवसाराच्या गरजा पासून आमी माग्या. फाल्यां सकाळींच्या मागण्या उपरांत युट्यूबाचेर ब्रदर फ्रांसिस लोबोसो टॉक आसतलो पवित्र विशयान. तुम्ही ऐका तशेंच हेरांक तुमी धाडा. देव तुमकां हर एकला आयचो दीस आशिर्वादांनी बेसावानी आनी करपेन बरो दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord. Praise the Lord, brother. God bless you. Bless you.